आमची सोबा ओरची देवा मंदिर देवा रक्तान केले एकच मोगा फामेल आमची मना संतोस्तात आमची काळसा मुरगोटात आमची तोंडां उलासतात जय जय सर्वेस्परा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज व्हडा खुशालकायेन आमी सोगलीं पवित्र कुटुंबाची परब समोरमता. ही परब पवित्र कुटुंबाची आनी पवित्र कुटुंब कोणाचो? जुजेचो, मारयेचो आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. ह्या कुटुंबाची आयज परब करता. आनी कितें भाशेन हो कुटुंब नाजरेचो कुटुंब आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमच्या कुटुंबांचेर आमी आशिर्वाद मागता. त्याच पासत ह्या मिसा भेटेन आमी वांटो घेतना सगळे आमचे कुटुंब आमच्या ह्या आल्तारार वेदीचेर दवरुया. ओदीक करून आपल्या कुटुंब तातूंत आसलेले ह्या कुटुंबाचे दर एकल्या वांगड्याक आयज आमी आल्तारार दवरुया आनी खेरीत मागणें तांचे पासत करुया. सगळीं आमी दोळे बंद करुया. दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याचो आमी उगडास करुया. खेरीत भाशेन ज्या कुटुंबांनी शांती ना, ज्या कुटुंबांनी काळोख भितर सरला, निराशीपण भितर सरला, राग भितर सरला, ज्या कुटुंबांनी मोग दिश्टी पडना तसल्या कुटुंबांचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. तसल्या कुटुंबांचेर खेरीत देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गण्यावचार सांगता. मनान चिंतून तोंडान वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मेरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सर्वेस्परा देवाची तुस गावून आमी म्हणया, मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शिळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसाचें इतेसांव सोंपून गेल्ल्या जुआंव आल्मेदा हाका स्वर्गीचें सूख मागोवंक हें मीस हांव भेटयतां.
कसलेंय पातकांचें खोत आसा जाल्यार ताचें धुवन काडून सुर्गीच्या देव बापान आपल्या विंगेन ताका घेव म्हूण आमी मागुया. तेच भाशेन मागुया सोंपून गेल्ल्या एंथनी आनी सेवेरिना डायस, बरी भलायकी मागुया मारिया आनी एल्टन हांकां. आयच्या दिसा लग्नाचो वार्षिक दीस समोरमतात पावलू आनी मार्गरेट गॉमेस. तशेंच लग्नाचो वार्षिक दीस समोरमतात नातिविदाद आनी लॉरियाना गॉमेस. तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस समोरमतात जुआंव पियेदाद आनी एमेरिना रॉड्रिगीस. काजाराचो वार्षिक दीस समोरमतात बेंजामीन आनी मेलिसा पिरिस. तशेंच आयज जल्म दीस पाळटा मेलिसा फरेरा आनी क्रिसी फेर्नांडीस हांचेर सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय. ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडोवंक आनी प्रिती मोगाचो संबोन सांबाळून सोर्गींत तुज्या घराच्या संतोशान सासणाचें इनाम भोगूंक पावोशें कोर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. एका दर्शनांत सर्वेस्पराचें उतर अब्रामाक कळीत जालें. अब्राम भिवूंक नाका, हांव तुजो दाळ, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. अब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगें बाळ ना. दामास्काचो पूत एलिजार म्हजो दायजी जातलो. उपरांत अब्रामान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका कांयच दिवंक ना. म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान म्हणलें, तो तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुजेच रोगत मासाचो जल्मलोलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान अब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हणलें, वयर सर्गार दोळे मार आनी तुजे लागीं घोडटा जाल्यार ती सगळीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हणलें, हेच परी तुजी सोसोत जातली. अब्रामान सर्वेस्पराचे विस्वास ठेवलो आनी फुडें उलोवन म्हणलें, आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीत केलो. आपल्या उतरा प्रमाणें सर्वेस्परान साराक भोलेपणान दाखयलें आनी तिका भासायल्लें तें ताणें केलें. म्हणटच सारा गर्भेस जाली आनी देवान भासायलोल्या वेळार तिचे तावन अब्रामाक ताचे उतर पिरायेर एक भुरगो जालो. आपणाक जल्मलोल्या पुताक सारान जल्म दिल्ल्या पुताक अब्रामान इजाक म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोन्याचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाकणात, ताचें नांव परगट करात. पोरसां मदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोराचेर ताची स्तुती करात.
ताचे ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोण्याचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवां अभिमान बोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोण्याचो उगडास आसा. बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, भावार्थाक लागून आब्राहाम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचूंक देवाच्या उतराक कालतो जालो आनी खंय वेता तें नोकलो जावनूय तो वाटेक लागलो. भावार्थाक लागून उतरा पायी पावलोली अब्रामाची बायल सारा आवय जावंक पावली, कित्याक देव आपले बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. हेच खातीर मरणा लागीं पावलोली ह्या एकाच मनशा तावन मळबावेल्या नोकेत्रां पोरी आनी मेजूंक जायनासलोली वेले वेल्या रेवेच्या कोण्या पोरी सोसोत उत्पन्न जाली. भावार्थाक लागून आब्राहाम देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक वोपून दिलो. देवान ताका बासावणी केनात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सोसोत इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरलां आसतना तो आपले एकाच पुताक वोपून दिवूंक कबूल जालो. मेलेल्यांक लेगून देव जिवंत करूंक शकता म्हूण आब्रामाक विस्वास आसलो आनी खरें म्हणल्यार इजाकाक मेल्ल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जायते पावटी आनी वेगवेगळ्या तोरी मेगा प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी हे आमच्या काळार आपले पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Alleluia, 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 Alleluia. पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे ही सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. मोयजेसाच्या शास्त्रा पोरमणे मारयेचे शुद्धीकोरचे दीस बोल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुजाल्याक व्हेलो, कित्याक जोण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समृतीन बरयलेलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समृतीन सांगलां त्या प्रमाणे कवड्याची जोडी ना जाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो योद समोरपूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमाव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवन मनीस जेरुजाल्यान आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्परान मागलोल्या
पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तूस करून म्हळें, तुवें म्हाका सांगलें तशें तुज्या चाकराक आतां दोनया शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगल्या राष्ट्रा मुखार तुवें तयार केल्याय सोडवण म्हजे नदरेन हांवें देखली. पोरजांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणटात तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसलें. तेन्ना सिमावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताच्या आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळक्याक नेमला. ह्या वरवीं जाणट्यांची गुपीत चिंतना उक्ती जातली आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास विणटली. आसेरियाच्या कुळाची फुनेलाची धूव आना नांवाची एक भाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणें करून ती देव भोक्तीन जियेताली आनी देव मंदिरान सांडी नासतना तिणें ताचे वेळार थंय पावसोर देवाक वाखाणलो आनी जेजूचे सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे सुमूर्ती प्रमाणे खरेंच आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायेन वाडत वेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायते फावटी ह्या म्हज्या इश्टाच्या कुटुंबाची हांव देख सेरमावांक वो खंयचे जमातीक गेलो जाल्यार सांगता. म्हजो एका इश्टाचो कुटुंब आसा, थंयसर जायते फावटी वेता आनी एक दीस असोच घरा वेताना तांगेर भितर सरलो. सुमार सांजेची 8 वरां जाल्लीं. तांगेर भितर सरलो तेन्ना दारा कडेन पावलो तेन्ना हांवें आयकलें भितरल्यान तेस चलता. तांकां आनी डिस्टर्ब करचें न्हय म्हूण हांव भायरूच बसून रावलो आनी तेस सोंपतच हांव तांच्या घरांत भितर सरलो. तांकां सगल्यांक जाप केली आनी सांगलें, हांव बोश्टी तुमकां जाप करूंक आयलो, तुमची खबर घेवपाक आयलो. हांव हांगासर रावना, वेता कित्याक लेट जाला, म्हाका घरा पावूंक जाय. म्हजो इश्ट म्हाका म्हणूंक लागलो, ब्रदर तूं हांगासर आयलाय, कितल्या दिसांनी आयलाय आनी सिमनारीन आसतना तुमकां रोखडें हॉलिडे मेळ्ळो ना, रोखडोच राव, जे आनी वच. हांवें म्हणलें, नाका, वेळ जाता. पूण म्हजो इश्ट म्हाका फोर्स करूंक लागलो, राव ब्रदर, जायत्या दिसांनी तूं येयलाय. हांवें म्हटलें ओके. आनी सगलीं आमी जेवणा मेजा भोंवतणी बसूंक गेल्या. सगल्यांक सुवात आसली आनी एक कोदेल हाडून थंयसर घातली म्हाका आनी आमी सगलीं जेवणाक बसलीं. ब्रदर कशें म्हाका दिसलें हांवें मागण्यांत जेवणाक सुरवात करची. पूण हांवें सुरवात करचे आदीं तांच्या घरांतल्या धाकट्या भुरग्यान, 3 मदल्या धाकट्या भुरग्यान इंग्लीश भाशेन मागणें करूंक सुरवात केलें. सुमार 2 वळींचें तें मागणें सोंपयल्या उपरांत ताणें जेवणाचेर आशिर्वाद मागलो. इश्टानो, कितली बरी वस. ह्या कुटुंबान आपल्या भुरग्यांक मागणें करूंक शिकयलां. दुसरी वस म्हणटा ती एकठांय जेवंक शिकयलां. आनी ह्या कुटुंबाक, ह्या म्हज्या इश्टाक हांव वळखतां. ताचो कुटूंब खऱ्यांनीच देव भिरांतीचो कुटूंब, मागण्याचो कुटूंब आनी आदाराक पावतलो कुटूंब. वाटेर कोणूय दिसली जाल्यार, बाजाराक गेली जाल्यार, हो गाडयेन भोंवतात तेन्ना लागून
रस्त्यार कोण भिकारी दिसलो जाल्यार ती आपली गाडी थांबयल्या बगर तांच्या हातांत कितें घातल्या शिवाय ती फुडें वेचिनात आनी हे बरे गूण तांच्यांनी ह्या आपल्या भुरग्यांकूय शिकयल्यात. प्रितीच्या इश्टानू, आयज आमी पवित्र कुटुंबाची परब करता. सोम्या जेजू क्रिस्ताचो कुटुंब तो मारिया, जुजे आनी जेजू ह्या कुटुंबांचे वांगडी. हो कुटुंब आमच्या कुटुंबांक देख दवरता. खेरीत भाशेन आमचे सगल्यांचे कुटुंब तांच्या कुटुंबा भाशेन जावंक तांची देख आयज आमी आमच्या कुटुंबाक घेवया. नाजारेचो कुटुंब मागण्याचो कुटुंब. खेरीत भाशेन बरोबर ती मागणी करतात आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयलां त्यांच्या धर्माचे सगळे कायदे ती पाळटात. जेजूक ती देव मंदिरान हाडून भेटयतात. प्रितीच्या इश्टानो, कितली बरी वस. आंकवार मारी आमी जाणा उपरांत पासून मागणें करतली वस्तरी एक मागणें करतली आवय कशी आमकां दिसून येता. जेन्ना सिनाकाल म्हणलेले सुवातेर जेजू नासलो खरो पूण शीस घुसपा गोंदळाक सांपडलेले तांचे बरोबर ती मागणें करून आसली. तशेंच आमी ह्या कुटुंबा कडल्यान मागणें करपाची देख घेवंक जाय. आमच्या कुटुंबांत आमी मागण्यांक वेळ दिवया. खेरीत भाशेन तेरसाचें मागणें, आंकवार मारीचें मागणें हें आख्ख्या कुटुंबाक एकठांय हाडटा. हांव सदांच म्हणटा, जशी मिसाची बॅट आख्खे पवित्र सोबेक हे व्हडले फामिलीक एके फिरगोजेन एका कॉपेलान एकठांय येता जाल्यार तेरसाचें कोत तेरसाचें मागणें आमच्या घरा लागीं आमच्या कुटुंबाक लागीं हाडटा. त्या पासत तेरसाक वेळ दियात. देवाचें उतर वाचूंक, ताचेर नियाळ करूंक, फामिली सांगाता तेच करूंक वेळ दियात. कित्याक ह्या मागण्या उदेशी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आमी घेतले. तसोच दुसरो वेळ फामिली बरोबर दियात. बरोबर जेवणाक वचप, बरोबर जेवप, बरोबर खंयसर भायर विसो घेवपाक वचप, बरोबर मिसान वांटो घेवप, एक कुटुंब कसो वांटो घेवप हें गरजेचें. आनी हें आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुटुंबा कडल्यान शिकता. जुजेन आंकवार मारयेक सांगात दिलो, सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन. तो तिचे बरोबर आसलो, तिणें ताका सोडूंक ना. दूख आसलें, निरपराधी बाळकांक मारूंक सोदताले पूण एक विस्वासी बापूय कसो ह्या बाळकाक घेवन इजिप्ताक तो गेलो. आवयपणाचो बापूयपणाचो कायदो तांच्यांनी पाळलो. आनी काजारा दिसा जी कोण हांगासर काजारी आसात तुमी एकामेकाक भास दिल्या आनी खेरीत भाशेन ही जबाबदारी तुमची म्हूण तुमी तुमच्या भुजांचेर घेतल्या. तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती तत्वां मूल्यान जेजूचे शिकवणेन पवित्र सोबेचे शिकवणेन ल्हान व्हड करपाची जबाबदारी. आनी ही जबाबदारी आमी पाळूंक गरज. आनी जबाबदारी पाळूंक आयचो पवित्र कुटुंब जेजूचो कुटुंब आमकां देख दवरता. खेरीत भाशेन भुरग्यांक दोतोवन मागणें करूंक शिकोवया. आमचो कायदो कसो भुरग्यांक शाळेन घालपाचो आमी बेस बरे भाशेन करता. तो कायदो पाळटना आमी हय दोतोवन शिकोवपाचो कायदो आमी पाळुया. आनी निमणे सुवातेर खेरीत भाशेन आमच्या कुटुंबान बरेपण शिपडावया. चॅरिटी, जो कोण गरजेक सांपडला, जो कोण दुखी आसा, ज्या कुटुंबाक जेवणा खाणांक त्रास जातात, ज्या कुटुंबाक सर्वीस ना, नोकरी ना, आमचे लागीं कितें जाता तें आमी तांचे पासत करुया. गरजेंत आसलेल्या कुटुंबाच्या आदाराक पावया. न्हयच फकत दुडवांचो आदार वो वस्तूंचो आदार पूण मागण्यांचो आदार, बऱ्या उतराचो तेंको तांकां दिवया. आनी अशे तरेन जेन्ना पवित्र कुटुंबाची आमी देख घेतले तेन्ना आमचेय कुटुंब ह्या कुटुंबा भाशेन पवित्र कुटुंब आमी करूंक पावतले. तर मारयेची, जुजेची आनी जेजूची तांच्या कुटुंबाची देख घेवन आमचेय कुटुंब तांचे सारके पवित्र, नितळ आनी निर्मळ करूंक ह्या मिसा भेटेन आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सगलीं उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उचारुया. सगलीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरयतान सलमलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कूस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदे देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्ताचो एकठार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. आमची पोळे वरदाना निष्कुळूंक वोस दाकारोस दयाळ बापा मोय मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस दयाळ बापा मोय मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस. म्हज्या भयणी भावांनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळ बापा, आमी तुका हो फारीकपणाचो योद समर्पिता आनी देवाचे आंकवार मारयेची आनी बाग्योन झुजेचे विणवणेन आमचें कुटुंब तुज्या मोगान आनी शांतीन तीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे ही सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनोदचो बुनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखूंक आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासनीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गुटपूर गोठुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवंडारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, भाग्योन दोन दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी म्हणटना सगल्या आमच्या कुटुंबाक, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक देवाच्या हातान घालुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोव कोणवाल्या बापा, ह्या सोर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घोटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोस सोंपल्या उपरांत सासणांक
ताचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार जेजू बरोबर थोडोसो वेळ आमी मागण्यांत सारतल्यो. Sakramentan ravlolia mogacha Jesu. Sakramentan ravlolia mogacha Jesu. Ulpayamchi kalsan tuja mogam Bogu ami tuka sasnaja sasna ulpayamchi kalsan tuja mogam Bogu ami tuka sasnaja sasna. आमचो सोमी, आमचो दोनी, आमचो सोडवंडार जेजू ख्रिस्त ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. ह्या आमच्या दोनयांक, आमच्या सोमयांक खालतिकायेन मान बगोवन नमस्कार करुया. Namaskar tuka kurta mogamso tuka dita. Namaskar tuka kurta mogamso tuka dita. मोगाळा जेजू, दर दिसा जायत्या बेसावांनी देण्यांनी तूं आमकां भरताय. माप मेजप नासतना तुजी कृपा तूं आमचेर देंवयताय. आमकां आमच्या कुटुंबाक आशिर्वादान भरताय. तुका आमी दिनवासतांव आनी आर्गां दिता. खेरीत भाशेन पिडा रोगांतली बरी जावच्याक आमकां बरी भलायकी फावो करताय. तुजी पेकोवणी आमकां दिताय. आमकां राखता सांबाळटाय. आमी तुका दिनवासतांव आर्गां दिता. आमच्या जिविताच्या देण्या पासत तुका आमी दिनवासतांव. आमच्या कुटुंबांच्या वांगड्या पासत तुका आमी आर्गां दिता. खेरीत भाशेन आयच्या दिसा
जोल्म दीस पाळटल्यांच्या देण्या पासत तुका आमी आर्गां दिता. मेलिसा फरेरा ही आमची भयण आयज जोल्म दीस पाळटा. तशेंच निसारेथा दायस, लिओना लुईस, विल्मा फालेरो, जोना ग्रेसियस फ्लोर, क्रिसी फर्नांडीस ही आमची बाबा भयणां आपलो जोल्म दीस समोरमतात. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत तुका जेजू आमी आर्गां ओंपता. तशेंच आयच्या दिसा जायतीं आमची बाबा भयणां आपणाच्या लग्नाचो वार्षिक दीस समोरमतात. पावलू आनी मार्गरेट गॉमेस, नातिविदाद आनी लॉरियाना गॉमेस, जुआंव पिएदाद आनी एमेरिना रॉड्रिगीस, बेंजामिन आनी मेलिसा पिरिस, फिलिप आनी एल्सिना फर्नांडीस, रोजारियो आनी वेरोनिका डिसिल्वा, वेलेरिस आनी मिलाग्रीना क्वाद्रोस, विन्सेंट आनी रेइना ग्रेसियस फ्लोर, बॉनी आनी बियांका पिरिस, एल्विस आनी ट्रुडी, समीर आनी आना फर्नांडीस, ही आमची बाबा भयणी आपणाच्या लग्नाचो वार्षिक दीस समोरमतात. तांच्या देण्या पासत, तांच्या कुटुंबाच्या देण्या पासत जेजू तुका आमी आर्गां ओंपता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो वेळ खेरीत आमी मागण्यांत सारता. कित्याक आमचे मदें ही उपरासल्या ती परिस्थिती, आमचे मदें उपरासल्या ती ही पिडा बेग्यानूच काबार जावंक आमची मागणी जेजू मुखार आमी दवरता. खेरीत भाशेन ही पिडे वेळार जायतीं आमची बाबा भयणां कश्टवल्यान आनी कश्टवतात. तांचे पासत आमी मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या गांवची जी कोण ही पिडेक सांपडल्यान, गोंयची, इंडियेची, तशेंच अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ ह्या वाठारांनी रावतली आमची बाबा भयणां हे पिडेक लागून कश्टवतात जाल्यार तांचोय उगडास करून तांकांय आमी जेजू मुखार दवरुया.
खेरीत भाशेन एपिडे वेळार वावुरतल्या सगल्या दोतोरां पासत नर्सी पासत हॉस्पिटलान वावुरतल्या दुसऱ्या भावा भयणां पासत आमी मागुया. सोर पदवीदारा आनी काकलूत सारा देवा, तुवें सोगलें रोजलाय. सोगले रोचणेचो तूं दोनी आनी तूं रोचणेचो चोड मोग करताय. अकस्मात ही उपरासलेली पिडा आनी हे पिडेक लागून जायते कोश्ट आनी दूख आमकां सोंसचें पडलें. ह्या वेळार हे पिडेंतली आमकां निवार म्हूण आमी खालतेपणी मागता. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाला येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विधानांक एक गुणादीक ओकोत बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां फावो कर. ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.